पवित्र कुस्ताचे कुरीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनाचे बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमेन. भलायकेचे सायबिणीक नोवेन वेलेंकनी एबो पवित्र आंकवारी बो पवित्र त्रित्वेन तुका सुरवेक जेजूची आवय जावं विचून काढली तुका देवपूत मुनीस जालो ते घडये आणि उपरांत ताका 9 म्हयने तुझ्या कुसव्यान सांबावलो तेन्ना बोगलो तो संतोष हांव आतां नियाळटा मोच्या मागण्याच्या खतखत्यान हांव खरेंच ही कुशालकाय आनी हो संतोष सोडो आनी वाडोंक सोदता हे दुखवलेल्यांचे माये तुवें कुशालकायेचो उगडास काडटल्या एकेरीत शेकाय बसयल्या तोर तीच शेकाय म्हाका ह्या मोच्या गोरसांनी कोर तुझ्या पुतान सांगला मागात आनी तुमकां मेळटले तोर हाचेर खरो विश्वास ठेवून म्हाका तुजो कांदी म्हूण हांव तुजे कडेन विनयता देवाची खुशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनांत मागता ते उपकार म्हाका मेळो शेको ना तोर म्हाका गरज ती कृपा मागून घे हांगा तुज्यो गरजो उक्त्यो करच्यो आमची ते आमी घालता तेन्ना किरीतपणीक आमचो गोंयचो भाव फ्रांसीस कालच्या दिसा सोंपला ताजेय पासत मागुया मोगला जेजू केलेली चुकी ह्या भावान भोगसून तुका रूप पडोवंक ताका फाव कोर हे संवसारांची विची येता आसतना जायतें बरें तेणें केलां बरें जिविताचेर नदर घालून तुज्या राज्यान ताका वांटो दी म्हणून सगलीं आमी ह्या भाव पासत ह्या मागण्यांतूय मागुया या नोवेना वरवीं हांव तुजे मोजोती आसलोलो मोजो खोल विश्वास दाखोवंक सोदता तोर तेच कुशालकाय जी कुशालकाय तुका देवाच्या पूत तुझ्या कुसव्यान आसतना भोगली मोचे मागणे आयकून घे नमान मोरये कृपेन बोलोले सर्वेस पोत तायसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बोलोले सर्वेस पोत तायसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बोलोले सर्वेस पोत तायसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बोलोले सर्वेस पोत तायसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बोलोले सर्वेस पोत तायसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बोलोले सर्वेस पोत तायसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन
नमान मोरये कृपेन बोलोले सर्वेस पोत जतायसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूच येसो बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बोलोले सर्वेस पोत जतायसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूच येसो बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बोलोले सर्वेस पोत जतायसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदोय तुझो पूच येसो बागेंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर नदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन हे देवाचे माये हे देवाचे माये हे मोचे नोमान हे मोचे नमान तुका गाब्रिएल बोडव्या गाब्रिएल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती नमना संगाती मानून घे नोमान कृपेन बोललोले हे मोचे नोमान हे मोचे नमान तुझ्या वैभवाच्या मुकुटा धाकटी मोतिया साव म्हूण हांव अंतरेकता हे सोस्तोल्यांचे बुजवंडारे देवाचो पूत मुनीस जालो तेन्ना तुका संतोष भोगलो त्या संतोषान हांव मागता तो उपकार म्हाका मेळून घे ह्या पासत हांव सगल्यो मोच्यो तुझ्या आनंदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो कोन्यो तुका भेटोयता हांव तुझे कडेन खतखत्यान मागता च्या खतखत्यान तुझे काळीज जेजूच्या मोगान लासताले मोची खालती मागणी ऐकून घे आनी मोचे मागलोले उपकार म्हाका मेळोय आमेन उद्गाराची प्रार्थना देवाचे माये म्हजो उगडास कर हे भाग्यवंत आंकवारी आनी माये तुजो हांवें सदांच उगडास करूं म्हाका आदार दी भोव भाग्यवंत आंकवार मारये देवाचे माये जेजू लागीं म्हजे पासत माग हे निर्मळ असतो जेजून म्हाका भायर घालूं केदीस निर्मिनाकाय मारये म्हज्या काळजान तुजो मोग करूं आनी म्हजे जिबेन तुजी तुस्त करूं केन्नाच हांव थांबनास निर्मी माये जेजू खातीर तुझ्या व्हडल्या मोगा पासत हांवें ताचो मोग करूं निर्मी मारये हांव तुजो एक खालतो चाकोर जावं निर्मी मारये हांव सगलो म्हाका तुझ्या हातान घालता तू म्हाका मानून घे आनी म्हाका सांबाळ मारये म्हज्या मरणाचे निमाणे घडये पोरयान तू म्हाका सांडी नाकाय नमान मोरये तू म्हजो आसरो म्हजे पासत माग तुजे रूच हांवें सगळे म्हज्या कालसांत बरवासो दवरला मारये तुझ्या बरवाशान पातयेवन रावता ताका
तूं केदीस सांडी नाकाय सांडी नाकाय तुका जाय जाल्यार तुका जाय जाल्यार मारये तुचेर पातयेवन रावता तांकां सोडवण मेळो नासतना केन्नाच उरोना नोमान तुका देवा बापाचे दुबे नोमान तुका देवा पुताचे माये नोमान तुका पवित्र आत्म्याचे पोतिणी नोमान तुका देव पवित्र रिदांतीच्या टेंपला भाग्यवंत माये अदृष्टांक सापडलेल्यांच्या आदाराक ये अस्कोतांक आदार दी पोरचे खातीर माग पाद्री खातीर आनी देवाक भेटयल्ल्या आंकवारी खातीर विनंती कर तुझ्या पवित्र आनी व्हड नांव वाकाणटाव तांकां तुजे खातीर मोजत फावो कर तू खोरी आवय म्हूण आमकां दाखय एबो निर्मळ आंकवारी आदावाच्या सगल्या चलया मदें खालती तूं आमकां तुजे सारकी खालती आनी निर्मळ कर पातकाचे बांदपास सोडय कुड्ड्यांक उसवाड दी आमकां एक निर्मळ आनी भाग्यवंत जिवीत दी हे पोरी एका दिसा तुझ्या सांगाता तुझ्या पुता आमच्या दोनयाक आमी भोगूंक पावो आमेन नोवेनाचो चवथो दीस नोमान मोगाचे माये भलायकेचे सायबिणी तूं आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची आवय म्हूण आमकां अभिमान भोगता आमी आमच्या कालसाच्या व्हडा संतोषान तुजी तुस कोत्ता गोडिया गाब्रिएलान तुका संतोषाची खबर हाडलेली ताचेर आमी नियाळ करता नोमान मोरये कुर्पेन बोलले तुझे खालतिकायेक लागोन तुका देवाची माय करून ऊंच उबारली देवान आमच्या मोगाचे सोयम घेतले आनी तुझ्या पवित्र कुसव्यान शियेलो उस्तोऱ्या मदें तू सुभागी आमी आमच्या जिवितांत आमच्या मोगाल देवाक व्हरूंक आनी ताचे कुरपेन आमी व्हरूंक तूं आमकां तुजो आदार दी आमी तुजे पोरी खालती आनी निर्मळ जावं आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी बोललेली जावं आमकां मोजत कर आमी संस्कारा आमच्या देवा कडेन एकवट करून अंतरेकता आमचे सर्गीचे माये आमी तुका सुभागी म्हणटा आनी तुझ्या मोगाळ हातांनी तुझ्या हातांनी तुवें जेजूक वेंगयलो आमचेर तुजो आशीर्वाद घाल म्हूण मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.
मिसाचे भेटेक सुरवात दिवन सगळीं उबी रावयात. गीत गावयात सगळीं आमी यात्रेक करा. जिविताच्या पयल्याच पावलार सुरू जोगात आमची यात्रा. क्रिस्ता संगीत सगोतेक जावं दोरया हांवें आमचे मुखार. सगळीं आमी यात्रेकारां आनंदान चलतावा. परम संस्कार बांदतात आमचो सांगाती गोठेचा. सगळीं आमी यात्रेकारां आनंदान चलतावा. परम संस्कार बांदतात आमचो सांगाती गोठेचा. मिसाचे भेटींत फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर आमी सगळीं आमच्यात सोडुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भयणी भावांनो, आयज जावन आसा वलंकनी सायबिणीच्या नवेनाचो 4थो दीस आनी आयच्या नवेनाचो विशय मारिया भोव पदवेदार आंकवारी. आंकवार मारयेची पदवी भोव व्हडती कित्याक ती आमकां जेजूची काकलूत मेलून दिता आनी स्वर्गीची दारां आमकां उक्तीं कोत्ता. ती एक आवय कोशी आमा पातक्या भुरग्यांचो खूब मोग कोत्ता आनी आमा भुरग्यांक सैतानाच्या फासांतली निवारचे खातीर ती ताचे मस्तक मोस्तिता. आपल्या पदवेदार विनंती वरवीं ती आपल्या पुता जेजू लागीं आमचे पासत मागता. आमी तिची भुरगीं तर तिचे गूण आमी आपणावया आनी तिच्या पदवेदार नांवांक मान दिवया. हीच कृपा आमकां ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, आयच्या विशयाचेर आदारून आमकां आमच्या आयच्या दिसाची चिंतना आमच्या कानार सातल्यांत आनी खिरीतपणी ह्या चिंतना वरवीं आमच्या जिविताचेर नदर मारूंक आमकां आपयता. जायते पावटी आमी आमच्या बोळाचेर पातयेवन घोडी आमचे गिरेस्कायेचेर पातयेवन आमी चल्ल्या. मारयेचेर ना म्हूण जेजूचेर आमी आमच्या पातयेवंक रावंक नात. हे बेडार सगल्या पातकांची आमी दूख धरुया आनी तेच बापा लागीं खालती खायेन आमच्या पातकांचे आमी बोगसणे मागुया. मोगाळा जेजू, तुवें आमकां तुजी आवय फावो केली. ची आमकां सदांच राखता आनी सांबाळटा. आपल्या पदवेदार विनवणे वरवीं ती आपल्या पुता जेजू लागीं आमचे पासत मागता. पूण जायते पावट ह्या आमच्या स्वर्गीच्या आवयचे वर्तेपण मानून घेवंक आमी फाटीं उरल्या. तिच्या पदवेदार नांवाचेर आमी दुबावल्या आनी तिका अपमान केला. आमी चुकल्या जेजू.
सुविधार दिव आमची काकलूत करूं आमची बातकां बोगसूंक आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक आमेन. प्रार्थुया. हे बेडार मागतलो आसलो सगळ्या दायन आमचे हात आमी जोडुया. दोळे तुमचे दाबात आनी खिरीतपणी तुमच्या काळजा मनांची जायती मागणी आसात. मागणी घेवन जी हांगासर तुमी माई सुरशी तिचे पांय सुरशी आयल्यात हे बेडार ती फुडें घालून जेजू लागीं आमी मागुया. आमचे कश्ट आमचे त्रास आमचे हुस्के आमचे खोती आमची पिडा तेच बरी दुसऱ्यांनी आमकां सांगलां आपल्या पासत माग हे बेडार तांचोय आमी उगडास करुया. सर भोंवतणी जायत्यो वस्तू आमच्या सोबेन जावं दुसऱ्या सोबेन घडटात जावं आमच्या गोंयांत जावं किंवा भारत देशांत हे वेळार सगळे आमी बाबाडतान आनी विस्वासान वेलंकन सायबिणीची पांयां सरशी आमी दवरुया आनी जेजू लागीं माग म्हूण खतखत्यान आनी विनंती करून एमिसाचे भेटेंत आमी मागुया. काकलूत सारा देवा आंबू ओसोक्त भुरगीं तुजीं देखून आयच्या दिसाक तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तुजे विनवणेन आमचे ओसोकतायेन आमकां बोळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. पयलें वाचप बागवान पावलून कुरितकारांक बरयल्लें पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमचे मदें हांव आयलो तेन्ना सुंदर भाशेची हुशारकाय आनी व्हडली व्हडली जानवाय दाखोवन देवान दिली साक्षी हांवें तुमकां परगोवटूंक ना. तुमचे मदें आसलो तेन्ना जेजू शिवाय म्हणगे कुर्सार मारलेल्या क्रिस्ता शिवाय दुसऱ्या कित्याचीच ओळख म्हाका ना म्हूण हांवें तुमकां दाखोवन दिलां. हांवें तुमचे मदें आयलो तेन्ना म्हजे सोकतेर पातयेवन न्हय पूण भिवून आनी कापून आयलो. हांवें तुमकां खात्री दितोल्या मनशाची जाणवाय पोरमणें उतर परगोवटूंक ना आनी निरोप दिवंक ना. पूण हें सगलें आत्म्याचे सोकतेन घडोवन आयलें म्हणटोच तुमच्या भावाटाची बुन्याद मनशाची जानवाय न्हय पूण देवाची शक्ती. देवाचें उतरें. देवाचे उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. दोर एक घोडी. दोरे घोडी मोच्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गावून सोतोसाची सोम्या तुका हांव वरनिता. दोरे घोडी मोच्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गावून सोतोसाची सोम्या तुका हांव वरनिता. भावाक म्हजो दोन दाना सोम्या तुका हांव मारता. तुका म्हज्या देवाक वळखता निमयेर पडून नोमान करता. दोरे घोडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गावून सोतोसाची सोम्या तुका हांव वरनिता. दोरे घोडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता. भक्तीन गितां गावून सोतोसाची सोम्या तुका हांव वरनिता.
सोता वाटेन हांव वेदोलो सोम्या दोळे म्हाका शिकोय उतर तुजे सदां दिसपारू कृपा तुजी म्हाका लाभोय दोरे गोडी मोच्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गिता गावून संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता दोरे गोडी मोच्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिन वाचता भक्तीन गिता गावून संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. श्री वर्धमानांक सगळी विराव्यात. B9 पयलो सुलोग गायतले हांव. Zui zui sorves fora, zui zui sorves fora, zui zui sorves fora, zui sorves fora, zui zui. Sogle nuksan sogle kolchik, foko chizu mochi kreskaj. Tace vitori gunrau, carismo ce așon mata. Zui zui sorves fora, zui zui sorves fora, zui zui sorves fora, zui sorves fora, zui zui. सर्वेस्पोर तुमचे सवय असो तुमचे सवय असो साजो प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. तिसऱ्या दिसा गलिलियाच्या काना गावांत एक लग्न असले आणि जेजूची आवय थंय असली. त्या लग्नाक जेजूक आणि ताच्या शिसांक आपोवणे असले. सोरो संपलो तेन्ना जेजूचे आवयन ताका म्हळें तांच्या लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हळें अस्त्री तुका आनी म्हाका हे कित्याक पडला म्हजो वेळ आजून पावोंक ना. ताचे आवयन साकरांक म्हळें तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे पात्राचे 6 दोणां असली. दर एकांत 4 ते 6 कळशे जातोले. जेजून तांकां म्हळें दोनां उदकांत भरात आनी ताणें ती वतसर भरली. ताणें तांकां म्हळें तांतले इदले काडून लग्ना उत्सवाच्या कारभाऱ्याक व्हरून दियात. तांणी तशें केलें. कारभारान सोरो जाल्ले उदक साकोन पळयलें. तो सोरो खंयचो आयलो थंय नकलो आसलो पूण उदक काडलोले ते साकोर मात जाणा असले. देखून कारभारान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हळें सगल्यांकेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेंच पियेतच हलको तो वांडटात पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यंत दवरलाय. ही आपल्या कुणा मदली पयली कुणाम जेजून गलिलियाच्या काना गांवांत केल्ली आनी आपली महिमा फांकयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर बावर्थ ठेवलो. त्या उपरांत आपले आवयक भाव भयणीक आनी शिसांक सांगाताक घेवन तो कफरनावाक देंवोन गेलो पूण ती चडशी दीस थंय रावली नात.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोकाळ बाबा भयणानो, आयज आमी वेलंकनी सायबिणीच्या पुर्बीच्या तयारेच्या 4थ्या नोवेनांत आसा आनी आयच्या नोवेनाचो विशय मारिया बो पोदवेदार आंकवारी. मोगल इश्टानो, आमी सायबीण मायची पोदवी आमच्या जिवितांत पळयल्या, कित्याक जायते फावटी आमी आमचें इंतेसांव तिचे मुखार दवरलां आनी तिणें तें जेजू मुखार व्हेलां आनी जेजून आमकां आमचें इंतेसांव फावो केलां. पूण आयज आमी तिच्या जिवितांतूय कशे भाशेन ती बोळवंत आसली हाचेर नियाळ करतले, कित्याक तिचें जिवीत सोंपें नासलें आनी देवाचे खोशेक खोरेपणी जबाब दिवंक, देवाची खोशी सोदून काडप आनी त्या पोरमोणे चलूंक खूब आगो. आनी हाकाच लागून पोदवेदार आनी बोळवंत आंकवार मारिया अशें आमी तिका म्हणटात. मोगल इश्टानो, आमचें मन आमी लुकाच्या शुभ वर्तमानांत पयलो आवेसपूर 30 आनी 8 ह्या वळीचेर दवरूय. ही वळ आमकां सायबीण मायचो जबाब आंज बोडव्याच्या उलोवपाचेर दिसून येता. ती म्हणटा, ही आसा हांव देवाची चाकर, जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा पोरमोण. आमी हो जबाब तिचो फकत बोरवाशाचो जबाब ओ भावार्थाचो जबाब असो पळयता, पूण तातूंत तिची ल्हानविकाय दिसता आनी त्याहून अदीक तिचें काळजीदारपण. मोगल इश्टानो, ही वळ आमकां सदांची जाल्या. जायते फावटी आमी हें वाचप वाचतात आनी ताचेर नियाळ करूंक आमी विसरतात. आयचो नियाळ आमी सायबीण मांय घेवन जेजूच्या जिवितांत ती चलता आसतना तिच्या काळजान कितें जालें ताचेर आमी कोत्तेले. मोगल इश्टानो, जेन्ना गाब्रियल दुतान आंकवार मारयेक देवाच्या मिसावांत वांटो घेवंक आपयली तेन्ना आमी मनान दवरूंक जाय की ती एक तरणाटें चेडूं आसली. जायते फावटी आमी चिंताव ती एक जाणार ओस्तोरी आसली, पूण तशें न्हय. एक तरणाटें कशें तिणें काळीज घेतलें देवाचे खोशयेक फुडोकार दिवंक. आमी तरणाटी कशीं जायते फावटी आमच्या आवय बापायचे सांगणें आयकना. हांगा आसा ओस्तोरी जी काळजीदारपणी देवाची खोशी आनी मनशा कुळाचे सोडवणे पासत वावरूंक तयार जाता. दुसरी वस्त जी आमी तिच्या जिवितांतली आमी पळोवंक जाय ती म्हळ्यार तिचें काळजीदारपण अदीक खरें, कित्याक ह्या जबाबा वरवीं तिणें आपलें जिवीत देवाच्या हातांत घालें. तिणें आपलो फुडार संकोश्टान घालो, कित्याक ती आंकवार ओस्तोरी आसली आनी आंकवारपणार गोरबेस जावप एक पातक आसलें आनी ह्या पातकाचें फारीकपण जोरी तर तुका तुज्या समुदायांतल्यान भायर आयताले ओ फातरान तुजो जीव काडटाले. आनी हाकाच लागून देवाच्या ह्या आपोवण्याक तिणें आपल्या जिवाची पासून पर्वा करूंक. तिसरी वस्त म्हळ्यार तिचो संबोध. तिका लग्नाचें उतर जाल्लें बागेवन झुजे लागीं. हें लग्नाच्या उतराक आनी तिणें जबाब दिल्लो देवाच्या उतरा मदें 2 भाशेचो अणभव आसलो. एके वाटेन जोरी तो तिणें हाका वयर म्हणलें जाल्यार हाका ना म्हणचें पडपाचें आनी जेजूच्या देवाच्या उतराक तिणें होयकार दिल्लो जाल्यार बागेवन झुजे कितें सांगतलें तें तिका पडलोलें आसलें. पूण मोगल इश्टानो, ह्या सगल्याची तिणें पर्वा करूंक ना. तिणें पयलें विचून काडलें देवाचें उतर आनी देवाची येवजण. आनी हाकाच लागून आमी तिका बोळवंत आंकवारी अशें म्हणटात. तिणें हो जबाब न्हयच फकत एका खिणाचो दिलो, पूण तिच्या पुराय जिवितान हो जबाब तिणें पाळ्ळो. देखीक आमी सोजमतेल्या हें तिच्या जिवितांतलें सगल्याहून आगोड पावल आसलें, पूण ही जावन आसली कोश्टांची वाट जी तिणें सुरू केली. देखीक तिच्या भुरग्याच्या जल्माक कितें जालें तें आमी जाणो. तांकां सुवात नासली, एका गोरवाच्या गोट्यान ताका जल्माक हाडचो पडलो. जोन जाल्या उपरांत हेरोद पातशाय जेजूचो जीव काडूंक सोदतालो, हाका लागून तिका पळून वेचें पडलें. जेजू जसो जसो वाडटालो तसो तसो तिचो हुस्को आनी तिचे कोश्ट वाडले. देखीक आमी जाणो कशे भाशेन आमकां भुरग्यांक वाडोवपाक त्रास जाता.
पूण देवाच्या भुरग्याक वाडोवपाक ओदी कठीण देखीक लुकाच्या शुभ वर्तमानान दुसऱ्या आवेस्वरान आमकां मेळटा कशे भाशेन ती पोरबे दिसाक वेता आनी जेजू फाटीं उरता आनी काळजेन ती ताका सोदता आनी जेन्ना जेजू तिका भेटता तेन्ना ताचो जबाब असो आसा तुमी म्हाका कित्याक सोदताल्यात तुमकां खबर नासली हांव म्हज्या बापाच्या घरांत आसूंक जाय म्हूण सायबीण माय कितें भोगलां आसतलें जसो जेजू वाडलो आपलो समाजीक वावर करूंक लागलो तेन्ना लोकांनी ताचेर गाराणी घाली ताचेर देंवचार बसला तो पिसो जाला आनी आमकां मार्काच्या शुभ वर्तमानान तिसऱ्या आवेस्वरान 21वे वळीन आमकां मेळटा सायबीण माय कितें भोगलां आसतलें मोगलेशानो सगल्याहून जोड खुरीस सायबीण मायच्या जिवितांत आसलो तो म्हळ्यार आपल्या पुताक खुर्सार मरता तो पळयो आनी आमी पळयतात कशे भाशेन हें तिणें काळजीदारपणी सोंसलें आमकां जुवांवाच्या शुभ वर्तमानान 19वे आवेस्वरान 25वे वळीन मेळटा सायबीण माय आनी ताच्या सांगाता थोडीं जाणां खुर्सा मुखार आसलीं मोगलेशानो जेन्ना एक आवय आपल्या पुताची कूड उबारता तो सगल्याहून जोड कांशाव तिका लागता जेन्ना आमचो मोगाचो कोण मोत्ता तेन्ना आमी इल्लीं ताच्या सांगाता मोत्ता मोगलेशानो हें सगलें आसून लेगून सायबीण मायन आर मारूंक ना तिणें देवाचें मिसांव सोडूंक ना तिका जातालें आपूण आनीक देवाची खोशी पाळची ना पूण तिणें मोरो पर्यंत देवाची खोशी पाळली आनी ही जावन आसा तिची काळजीदारपणाची गोवाय जाची देख घेवन आमकांय काळजीदार बोळवंत जिवितांत जावंक आपयता मोगलेशानो जायते फावटी आमी सायबीण मायचें जिवीत नियाळटा आसतना आमकां अजाप दिसता तिका हें करूंक खंयचोच थान बोळाय आनी म्हाका दिसता तिच्या जिवितांतल्यो 2 वस्तू आमी आमच्या जिवितांत घेवंक जाय त्यो पयली वस्त म्हळ्यार ती मागण्यान देवाच्या संबंदान थीर आसली आनी हें आमकां लुकाच्या शुभ वर्तमानान दुसऱ्या आवेस्वरान 19वे वळीन मेळटा सायबीण माय आपल्या काळजान आपल्या जिवितांत जें कितें जातालें तें सांबाळटाली आनी ताचें नियाळ कोत्ताली म्हणजे ती आपले कोश त्रास बापाक उबारताली दुसरी वस्त म्हळ्यार ती सदांच पवित्र आत्म्याचे कृपेन भरलोली पवित्र आत्मो आमकां भिजुडायचो आत्मो न्हय पूण काळजीदारपणाचो आत्मो हें आमकां तिमोथाक बरयलोले चिटीन दुसरे चिटीन पयल्या आवेस्वरान 7वे वळीन मेळटा आयज म्हाका आनी तुका ह्याच पवित्र आत्म्याची कृपा मागूय हेच मागण्याचें देणें मागूय आमच्या जिवितांत आमी थिरायेची मनशां स्वताची मनशां जावं मोगलेशानो आमकां जोण एकल्या क्रिस्तांवाक एक खेरीत कार्य देवान दिलां आनी तें कार्य म्हळ्यार आमच्या चालत्या जिवितांत जेजूक परगोटूं आनी ही परगोटणी आमी कशे भाशेन करूंक जाता आमच्या जिविताच्या देखींतलें आमी आमचें जिवीत नियाळलें जाल्यार आमकां दिसतलें कशे भाशेन आमी सिलेक्टीव क्रिश्चन सिलेक्टीव म्हळ्यार कितें जेन्ना आमकां बरें मेळटा तेन्ना आमी जेजूचो पाटलाव करता पूण जेन्ना आमच्या जिवितांत कोश त्रास आडकोळी येतात तेन्ना की आमी जेजूचे पाटलाव करूंक फाटीं रावता आयज सायबीण माय आमकां आव्हान दिता जे परी तुका सायबीण मायची भोगती आसा तेच परी तिच्या जिवितूय तुवें आपणावंक जाय जे परी सायबीण माय काळजीदार जाली आमी काळजीदार जावंक जाय आनी काळजीदारपणी आमी कितें करूंक जाय आमी जेजूक दर एका दिसा आमच्या जिवितांत गोवाय दिवंक जाय आमच्या जिवितांत जेन्ना संकोश येतात त्रास येतात आमच्या जिवितांत जेन्ना आमकां सोयग मेळटा स्वताक निती गोवायकी दिवंक तेन्ना आमी भियेनासतना हें स्वत निती गोवायकी दिवंक जाय आमच्या पर्यावरणार जेन्ना आल्लो जाता तेन्ना आमी स्वताची मनशां जावंक आनी निमाणे सुवातेर मोगलेशानो सायबीण माय जावन आसा एक पोदवेदार आंकवारी पोदवेदार म्हळ्यार ती आमकां आमच्यो गरजो दिता पूण जायते फावटी आमच्या मनांत एक वांकडो समज आसा आमकां दिसता सायबीण माय आपणाच्या बोळान आमकां सगलें दिता तशें न्हय आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयतात कशे भाशेन सायबीण माय आमच्यो गरजो जेजू लागीं वता आनी जेजू आमकां आमची गरज दिता हें स्वत आमी मनांत दवरूंक जाय तर मोगलेशानो आयज आमी ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेता जिवन जेजू ह्या आल्तार येता सायबीण मायच्या पोदवेदारपणाचेर तिच्या बोळाचेर आमी नियाळ कोत्ता आसतना आमच्या जिवितांत जायते खुरीस आसा अशें म्हणटात की लुकाच्या शुभ वर्तमानांत दुसऱ्या आवेस्वरान 30 आनी 5वी वळीन आमकां कळून येता कशे भाशेन सायबीण मायच्या काळजाक एक तोरवार आसपास विधली आमच्या जिवितांत
जायत्यो असल्यो तोरवारी आसात, जायते आमचे कोश्ट आसात, जायते आमच्यो आडकोळी आसात. ह्या कोश्टांनी सायबीण माय आमकां धीराची मनशां जावंक आपयता. आमची गरज तिचे मुखार दवरूंक आनी ती आमची गरज जेजू मुखार ओंतयली. आमकां बोरवाशाची भावार्थाची मनशां जावंक आपयता. तर हेंच तेणें आमकां ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. सगळीं आमी उबी रावया. आतां आमी देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ केला आनी खिरीत म्हणून मारियान आमच्यो गरजो आपल्या पुता सुरशी व्हरता. हेंच मनान धरून आमच्यो थोड्योश्यो गरजो बापार्थान आनी विस्वासान बापाच्या हातांत आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी मारेचे वर्तेपण जाणा जावं आनी आपले पोचेक तिच्या नांवाच्या पदवेची कोलाय शिकूंक ताका बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. धर्मा वाटेन कसलोच वेगळोचार करिनासतना सगळ्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी सगल्यांक एकसारखे वागूंक तांकां बापा लागीं जाणवाय मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजून आमकां आपली आवय दिल्या जी भोव पदवेदार. आपल्या पदवेदार विनंती वरवीं आंकवार मारिया जेजू लागीं आमचे पासत मागता आनी आमकां साबार देड्यांनी गिरेस्त करता. तर ह्या पदवेदार आवयचो आमी मोग करूंक आनी तिका मानान लेखूंक आमकां सगल्यांक आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. इतली पदवेदार जावन लेगीत आमची सर्गीची आवय ल्हानवीक जावन आमची निगा करता. आमच्या गरजांनी ती आमची जतन घेता. ह्या आमच्या सर्गीच्या आवयचेर आमी आमचो पूर्ण विस्वास दवरूंक आनी मारयेचें नांव ओकमानतात त्या बाबा भयणीच्या मोतीक उजवाड दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. थोडोसो वेळ उगीच रावया. आमच्या हात जोडुया, दोळे आमचे दांपया. आमच्या काळजा मनान जायती मागणी आसात. बाबार्थान धांवून धांवून आमी हे सुवातेर आयल्या. आमच्यो गरजो मारयेच्या हातांत आमी घालुया. शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां जेन्ना खाना गांवांत लग्ना समयार हो कुटुंब कश्टांक संकश्टांक सांपडलो तेन्ना मारीक तेणी उलो केलो आनी मारयेन आपल्याच्या पुताक आनी पुतान तांची मागणी आयकली. हे वेळार आमी मारीक उलो मारुया. मोगाळ बाबा, बाबार्थान आमी सगळीं हे वेळार ह्या जाग्यार एकठांय जाल्या आनी बाबार्थान तुवें वेंचून काडलेली मारयेच्या हातांत वेलेंकनी सायबिणीच्या हातांत आमच्यो गरजो आमी उबारल्यात. आमकां त्यो सगल्यो दी म्हूण आमी मागता. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तयार वेळार गीत गावयात. नंबर C19 जीणे वाटे जीणे किणा.
सुका फुला कोष्टा काटे येसम गेले चिने वाटे आता बापा पिटून तुका उंड्या आणि सोऱ्या वांगडा यांचे आम्ही समोर पिता ते तू मानून घे म्हणून मागता मालगोड्याच्या मासाडतान मिसलून तुगे दोयालपणान यांचे आम्ही समोर पिता ते तू मानून घे म्हणून मागता मालगोड्याच्या मासाडतान मिसलून तुगे दोयालपणान मिसलून तुगे दोयालपणान मिसलून तुगे दोयालपणान मोच्या मोगळ बाबा भुयणादू हे मोच्या आणि तुमचे बलिदान सूर पुरविदार देवा बापाक मानता दोसलें जाल्या पुरो म्हूण मागात हे तुमच्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आणि आख्खे पुवी सभेच्या आदारात सुरवेस्पर मानून घेऊ देवा आमच्या मोगाळ बाबा तुझ्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवीन आमेन सुरवेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमची सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया ओय अशें आमी करून फावो सर्वेस्परा पवित्र बाबा तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अचापवत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भागिवंत आंकवार मारेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासनेचें गीत गावन तुजी कोणवाळाय आमी वाकाणटा शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली वर्तीं तुजी विस्मिता सूर काळी मनशाताय कितली अप्रेमी तुजी दयाळाय तुजे ल्हानवेक चाकोरणेचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सुरवंडार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सुमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशी देवदूतांचो दलबार सदोसान तुका वाकाणटा स्वर्गार तांचे वाकाणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Povit, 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 dolbaraco survespor Tuj. Surgani sosa, volia tucia vojvova. Un sorghitu caso Iisus, un sorghitu caso Iisus, sorvespora cenavi. Eta taka zui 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 un sorriso ca zui zui un sorriso ca zui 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 बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानो हे वेळार हो एक खिरीत वेळ आमच्यो गरजो आमचे हुस्के आमचे कोदी जेन्ना याज्ञीक वस्त आनी काल सुबारता तेन्ना आमी जेजूच्या हातांत आमी उबारुया आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड
तुमचे पासत समोर पावची. तेच पोरीं जेवण जातो स्थानें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काळज. नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गूट पुरगुटुया. Gesù bello, Gesù জীবন জানা, Gesù নবিয়ানে তোলো, Gesù নবিয়ানে তোলো. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, ती सगायराज आमच्या गोंवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेलांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकोत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुझे पोसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुआर मरये देवाचे माये सांगाती, भगवंत जुजे तिजो पती, भगवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. Gesù वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बाबा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून आपल्या शिसांक मागणें शिकयलें आनी दोर दिसाक हें मागणें म्हणून शीस आपल्याची गरज बापा सवें उबारतालें. हे वेळार आयचो विशय आमकां सांगता ते प्रमाणे पदवेदार आमची माय. आमी तिचे पदवेचेर आमकां बाबाट आसा तितलोच अदिकान चड पदवी जेजूक आसा, जेजूचेर आसा म्हूण आमी स्वत मानूंक जाय. कित्याक जेन्ना आमी माई लागीं मागता, माय आमची जेजू लागीं मागता. हेच पदवेचेर आमी बाबाड धरून आमच्यो गरजो ह्या मागण्यांतल्यान आमी बापाक आमी उबारुया. सगळीं आमी बराबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं,
तुझी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तालमीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमची सोबे आसूं माता तेरेसा अशें म्हणटा पीस कम्स विथ अ स्मायल तर आमी शांती दिता आसतना एकामेकाक आमी पळोवया रागान न्हय निराशीपणान न्हय पूण आस्ते तोंडान पडून एकामेकाक आमी शांती दिवया देवाचे शेरी संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर देवाची शेरी संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर देवाची शेरी संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी खाना गांवांत संकश्टान सांपडलेल्या आदार दितलो जेजू हे वेळार आमचे मदें येवंड्याच्या रुपान आसा ताका बाबार्थान घेवंक फुडें सरतलीं आमी सगळीं सुभागी Somia, tuia मनशा भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगलिश्टानो आमकां कोमया दिवंक तुमी आदार दिवचो वाट करची दुसऱ्यांक लोकय नासतना बाबार्थान आमी ह्या क्रिस्त प्रसादाचे रितीन वांटो घेवया जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गीत गावयात नंबर R10 जेजू भाशेन जेजू भाशेन जेजू भाशेन Jesu Mashiach, it's Moji Pratona. Jesu Mashiach, Ashe Ave, Uloitana, Vautana. Jesu Mashiach, Ashe Mona, it's Moji Pratona. Jesu Mashiach, Zauche Ave, Disam Disa, Kira Kira, Kantivon Mutachi, Moja Mona Chitatana. Jesu Mashiach, Ashe Ave, Uloitana, Vautana. Jesu Mashiach, Ashe Mona, it's Moji Pratona.
제수 바신 아시 아베 울로이타나 와우타나 제수 바신 아시 모나 이스모지 프라도나 카리스모지 비불 것이 모자 모가 대바가기 신나도시 섭나모지 솔간데 소이라가디 지수바신 아시하베 울로이타나 와우타나 지수바신 아시모나 이스모지 프라토나 제수 마신 아시 아베 울루이타나 와우타나 제수 마신 아시 모나 이스모지 프라도나 모자 모가 제수 마신 모자 대바 상체 아베 두시구시 모지구시 Tuzi scuși coci tuve Jesu basin Ashe ave Uluitana Wautana Jesu basin Ashe monan Ismoji pradona 제수 바신 아시 아베 울루이타나 와우타나 제수 바신 아시 모난 이스모지 프라도나 모자 모가 제수 바신 성레 아베 소시레 코스모지 모지두다 Sople tatas popcele Jesu basit Ashe ave Uluitana Wautana Jesu basit Ashe monan Ismoji pradona 제수 바신 아시 아베 훌루이타나 와우타나 제수 바신 아시 모난 이스모지 프라도나 모자 제수 바신 아베 오른다에 소시레 아니다가 메치아베라 Tasis basit iskele Jesu basit Ashe ave Uluitana Wautana Jesu basit Ashe monan Ismoji pradona 제수 바신 아시 ave uluitana wautana 제수 바신 아시 모난
X-moji pradonan Jivitatsu asokoru Ruktache Dochevitor Kazavitor Ratsoawe Muktatso tachi udo Jesubashi Ashe awe Ulutana Wautana Jesubashi Ashe monan X-moji pradonan प्रार्थूया. स्वर्गींच्या बापा तुझ्या पुताच्या आवयचो उगडास काढून ह्या पवित्र जेवणात आमी वांटो घेतला. अंदाचे वरवीं आमच्या सर्वोंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लें. आंकवार मरेची देख घेवन आनी तिचे आदारान तेच जिवान दिसान दीस ओदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्याचें मोगाचें जिवीत जावं. या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मोगलिश्टनो सदांचे भाशेन 12 माडी आसतली फ्लॅग हॉयस्टी त्या पयलीं मागणें आसतलें. सांजे 8 वाजता पुरसांव आसतलें आनी चोत्रा येदोरात फाल्यां 4 ती 5 आमकां साती साक्रामेंताची बोजोण आसतली. फाल्यां 4 ती 5 लोवर बाजिलिकेन. तो तुमकां मागता सगल्यांनी तातूंत वांटो घेवचो. प्रिय देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमी सगळीं आमचे हात जोडुया. दोळे आमचे धांपुया, तकली आमची भागावया. आयच्या दिसाक आमी नियाळ्ळा जे भाशेन कानाच्या गांवांत लग्ना समयार संकोश्टान आनी कोश्टांत आसतले कुटुंबाक आंकवार मारीक उलो मारलो आनी आंकवार मारीन पुताक म्हणलें तांकां पाव तांची मागणी आयक आनी मारीचे मागणेन जेजून आयकलें. हेच विस्वासान आनी बाबार्थान बरोवन आमी सगळीं धांवून धांवून आमचें घरदार सोडून हांगासर आयल्यांत. त्याच देवाचो आशिर्वाद आमचेर, आमच्या गरजांचेर, आमच्या कुटुंबाच्या दोऱ्याच्या वांगड्याचेर आमी बाबार्थान आनी विस्वासान मागुया. सुर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. सोर पुर्विदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाच्या दोऱ्याच्या वांगड्याचेर, तुमच्या जिविताचेर, तुमच्या वावरा धंद्याचेर आपलो सुभाम आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात एकामेकाच्या मोगान आनी एकवटान जिवंक तेच जेजूचे कुरपेन आनी बोळान तुमकां धाडटा. देवाचे उदकात पवित्र उदकाचो शिवर मातना गीत गावयात. नंबर L5 देव मंदिरांतलें. देव मंदिरांतलें उजवे कुशींतलें उदक व्हांवतालें हांवें तें देखलें. देव मंदिरांतलें उजवे कुशींतलें उदक व्हांवतालें हांवें तें देखलें. जाकायें उदक व्हांवून पावतालें ताका देवाचें तारून मेळटालें. जाकायें उदक व्हांवून पावतालें ताका देवाचें तारण मेळटालें. देव मंदिरांतलें उजवे कुशींतलें उदक व्हांवतालें हांवें तें देखलें. देव मंदिरांतलें उजवे कुशींतलें उदक व्हांवतालें हांवें तें देखलें. काजांतां सगळीं गांवून म्हणटालीं सोर्बेस्पोराक चोय
Sorvez porazul, kazanta sogli, gamun montali. Sorvez porazul, Deu mundiratle, uzvei kušitle, budok valtalit, avete deklet. Deu mundiratle, uzvei kušitle, budok valtalit, avete deklet. Shoda gan kuriat, welangkani saibini. Welangkani saibini. Mai cerotini, viswasarayau, Vajvamayashi, Beporvakonatai, Aik magrihamci, Balguntudovo, Tushkaizashi Mayamchi Pomogali Sagadni Sorvignani Rakamka Goramka Besawani Mayamchi Pomogali Sagadni Sorvignani Rakamka Goramka Besawani Aisnoman Kutau Mai Sulokini Toshis nedoitau Sobit fulani Sodaca šetau Sak modistini Borukui matau Sodenyani Mayamchi Pomogali Sagadni Sorvignani Rakamka Goramka Besawani Mayamchi Pomogali Sagadni Sorvignani Rakamka